D'Souza. Kutmacha Saral. Sylvester and Ignatius Almeida. Vijay Lewis and Ikutam. Augustine and Jospin Lewis Chatma Miss Sita Santan Lewis. Stanley and Angeline Lewis Chatma Miss Sita Santan Lewis. Stanley and Mary D'Souza Chatma Miss Sita Belvin Lewis. Ruzai Maivado. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Charles Lewis. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Vinay Pereira and Ikutam. Father Stanley Pereira Chatma Miss Sita Vinay Pereira and Ikutam. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sister Irene D'Souza. Gregory and Agnes Matthias Chatma Miss Sister Charles Matthias. Joseph and Sobina Matthias Chatma Miss Sister Charles Matthias. Dulcina and Regina Matthias Chatma Miss Sister Charles Matthias. Christine Corders Chatma Miss Sister Charles Matthias. Sagla Saralatma Pasod Miss Sister Charles Matthias. Velankani Maivado. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sister Thomas D'Souza Nikutam. Jerome Pereira ani Sabina Pereira Chatma Miss Sita Alan D'Souza ani kutam. Philomena Allen ani Austin Allen Chatma Miss Sita Alan D'Souza ani kutam. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Peter ani Queenie Gonsalves. Dias Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Peter ani Queenie Gonsalves. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Harold Moniz. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Teresa Lewis ani kutam. Marvin Lewis Chatma Miss Sita Teresa Lewis. Marcel Cardoza Chatma Miss Sita Grace Cardoza ani kutam. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Jason Andrade. Irene ani Shobha D'Souza Teresa D'Souza Chatma Miss Sita Joy D'Souza. Natalian ani Rosario ani Lina D'Souza Chatma Miss Sita Janavarius D'Souza. Frankie Cordros Dolphy Cordros ani Martin Cornelio Chatma Miss Sita Joy D'Souza. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Rita Rodriguez. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Oswald Rodriguez. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Santosh Korda. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Robert ani Annie Matthias. Joseph Fernandez ani Benna Paisa Chatma Miss Sita Suhas Fernandez. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Suhas Fernandez. Sans Zevado. Lawrence ani Teresa Castellina Chatma Miss Sita Sharon Cordros ani Kutam. Louis ani Magdalene Cordros Chatma Miss Sita Sharon Cordros ani Kutam. John ani Anna Maria Castellino Chatma Miss Sita Sharon Cordros ani kutam. Rafael ani Philomena Saldana Chatma Miss Sita Dorothy Minages. Nicholas ani Lucy Cornelio Chatma Miss Sita Dorothy Minages. Albert Magdalene ani Stanley Minages Chatma Miss Sita Dorothy Minages. Sagla Saralatma Pasod Miss Sita John ani Lily Cordros. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Juliet Dicunna. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita James Dicunna. Rosario ani Monti ani Annie Cordros Chatma Miss Sita Jerome Cordros ani kutam. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Reshma Saldana. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Wilson Rita D'Souza. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Ronald Cordros. Nitya Dharmaivado. William Cordros Chatma Miss Sita Navin Cordros ani kutam. Teresa Mendoza Chatma Miss Sita Navin Cordros. Joseph ani Grace Saldana Chatma Miss Sita Kenneth Saldana. Ivy Lobo ani Anthony Lobo Chatma Miss Sita Kenneth Saldana. Albert ani Leticia Martis Chatma Miss Sita Johnson Martis. Wilson Martis Chatma Miss Sita Johnson Martis. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Rosie Minages. Minages Kutmacha Saralya Sandhya Pasod Miss Sita Rosie Minages. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Jacinta D'Souza. Ronald Andrade Chatma Miss Sita Maxi Andrade ani kutam. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Maxi Andrade ani kutam. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Edna D'Souza. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Lenny D'Souza ani kutam. Joseph D'Souza Chatma Miss Sita Lenny D'Souza ani kutam. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Jita D'Souza. Rocky Lasrado Chatma Miss Sita Rudolph Lasrado. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Aliza Lasrado. Kutmacha Saralatma Pasod Miss Sita Ronald D'Souza. Basil ani Emilia Cordros Chatma Miss Sita Brendan Cordros ani family. Victor Fernandez Chatma Miss Sita Brendan Cordros ani kutam. Maria D'Souza Chatma Miss Sita Brendan Cordros ani kutam.
Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Brandon Cordras Ani Kutam, Sant Anton Vadu, Louis Andrade Ani Joyce Andrade Cha Atmyak Misita, Dulcine Andrade, Sagla Sarale Atmya Pasot Misita, Teresa Pais, Francis Gonsalves Cha Atmya Misita, Preetam Gonsalves, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Preetam Gonsalves, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Francis Cardoza Ani Kutam, Magdalene Danti Ani, Ezili Danti Cha Atmya Misita, Nelson Danti, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Nelson Danti, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Rudel Ani Lina Chinwin, Louis Ani Nelly Rodriguez Cha Atmya Misita, Rudel Ani Lina Chinwin, Roy Chinwin Cha Atmya Misita, Rudel Ani Lina Chinwin, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Rocky Quadras, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Minin Prema Gonsalves, Kose Sao Mai Vado, George Cornelio Cha Atmya Misita, Solon Cornelio Ani Kutam, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Solon Cornelio Ani Kutam, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Oswald D'Souza, Frederick Ani Florian Futado Cha Atmya Misita, Alice Futado, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Alice Futado, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Daphne Lobo Ani Kutam, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Philomena Fernandez, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Stephen Fernandez, Catherine Ani Lawrence Fernandez Cha Atmya Misita, Stephen Fernandez, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Clotilda D'Souza, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Anil D'Souza, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Roshan Stefi Saldana, Sa Lawrence Vadu, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Lily Lasrado, Dennis D'Souza Cha Atmya Misita, Lily D'Souza Ani Kutam, Ignatius Minejis Atmya Misita, Cecilia Minejis, Kutmacha Sarale Atmya Pasot Misita, Cecilia Minejis, Gregory Ani Sobina Minejis Cha Atmya Misita, Cecilia Minejis, Ignatius Minejis Ani Simon Minejis Cha Atmya Misita, Archie Minejis, Simon D'Souza Cha Atmya Misita, Lily D'Souza, Kutmacha Sarale Atmya Misita, Lily D'Souza, Paul D'Souza Cha Atmya Misita, Ani Kutmacha Sarale Atmya Misita, Alvin D'Souza, Kutmacha Sarale Atmya Misita, Rita D'Souza, Kutmacha Sarale Atmya Misita, Dolphy D'Souza Ani Kutam, Kutmacha Sarale Atmya Misita, Anil Lewis Ani Kutam, John Lewis Cha Atmya Khatir Ani Kutmacha Atmya Khatir Misita, Priscilla Lewis, Kutmacha Sarale Atmya Pasod Misita, Albert Lewis, Francis Ani Jacinta Oliveira Cha Atmya Misita, Noel Oliveira Ani Kutam, Charles Ani Mary Oliveira Cha Atmya Misita, Noel Oliveira Ani Kutam, Helen Krasta Ani Martin Krasta Cha Atmya Misita, Lanson Krasta Ed Bettu, Kashmir Ani Dulcine Andrade Cha Atmya Misita, Richard Quadras Ani Kutam, Mount Rosary Santegatte, Louis Ani Elizabeth Gonsalves Cha Atmya Misita, Lester Gonsalves Udupi, Paul D'Souza Cha Atmya Misita, Cleven D'Souza Brahmavar, Paul D'Souza Cha Atmya Misita, Lavina D'Souza Perampalli, Cynthia D'Souza Cha Atmya Misita, Stephen Sylvia Martis, Mount Rosary Santegatte, Cynthia D'Souza Cha Atmya Misita, Austin Gavin Martis, Mount Rosary Santegatte, Augustine Ani Philomena Danti Cha Atmya Misita, Sandra Cardroza, Mudubidri, Henry Martis Cha Atmya Misita, Sylvia Martis Ani Kutam, Mumbai, Lawrence Lobo Cha Atmya Misita, Molly Lobo Ani Kutam, Kemman, Frankie Lobo Cha Atmya Misita, Molly Lobo Ani Kutam, Kemman, Kutmacha Sarale Atmya Khatir Misita, Molly Lobo Ani Kutam, Kemman,
Page number 31, A 38. Sumya tu jana vanami sangata melya santos puri kalsan jukasita tuje maran jivan ponami samaranta sargi jevna tuja ami bhageta sumya jesu krista जेवरां तुझा आमी भगेता बापा छे अनि पुत्र छे अनि पवित्रत्मे छे नावी सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो मुगचनो आज आम्ही सर्वांनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर विश्वास दवरून आमच्या सरल्या भावा भयणी पासून मागचो दीस आम्ही सर्वां ह्या संवसारी जिवनची सर्गींच्या राजाच्या वाटेचे पयणारी सोम्यान बसयलेले सर्गींचे जिवीत आपणाव आईची देवस्तुती उलो दिता तर आज देवाच्या मोगातावन पयस आसच्या देवाच्या कृपेक राखून आसच्या सर भवर्ती आत्म्या पासत या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया या मिसाच्या बलिदानांत आम्ही सर्वांनी भगवते बरी वांटो घेवंक आमचे बलिदान देवान स्वीकार करच्या खातीर आमची पातका वळखून आम्ही सांगता म्हणया हांव पातकी सर बलिदाना देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरोवन सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें शिरोवन हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवण अपराध त्या पासून भगिमो सुदान संवकार भुरये सगळ्या देवदुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनाधिकरात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावो देवा आमच्या दयाळ बापा मरण बसपून तुज्या एकल्याच पुताक स्वर्गींच्या वैभवाक तुवें उबारलोय तशेंच आमच्या जिनेच्या विनाशीपणाचेर जैत व्हरून तुज्या अंतरलेल्या पुता दुवांक तुका आपल्या रचनराक आनी सडवंदराक सरकार सस्नाक रूप रूप भोगूंक फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक जाणवयाच्या पुस्तकांतले वाचा प्रामाणीक मनशेचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दग तांकां लागचे ना पिश्यांच्या दोळ्या मुखार
ती मेल्ल्यांशी दिसली तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावन तांचो वेगळो सार एक सत्यनाश कसो दिसलो पूण ती शांतीन आसात मनशांच्या दोळ्यां मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिवितसो पूर्ण भरवसो तांकां आसलो थोडेच कस सोसले उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपल्या सवे आसूंक ती योग्य म्हूण तांकां दिसून आयलें भांगर उज्यांत घालून तपासतात तशें ताणें तांकां तपासली आनी होम बलियो परी तांकां मानून घेतली तांचे जडचेच्या दिसा ती परजळटली सर्वा मदल्यान किटां परी ती धांवतली ती राष्ट्रची नीट करतली आनी परजचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पोर ससनाक तांचो राय जातलो ताचेर पातयतल्यांक हें सद समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात ती ताचे सवे मोगान जियेतली कित्याक ताणें विंचून काडलेल्या कृपा आनी दया लाबतली देवाचे उतारे देवाचो वडपकार सर्वेस्पर मोजो उजवाड तोस मुजो तारो सर्वेस्पर मोजो उजवाड तोस मुजो तारो सर्वेस्पर मुजो उजवाड तोस मुजो तारो कोणांग हावें भियेवंक जाय सर्वेस्परस म्हज्या जिविताचो खांबो कोणांक हांवें खांपूंक जाय सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोस म्हजो तारो एक उपकार सर्वेस्पोरा कडेन हांवें मागला आतांय तीस म्हजी आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पोराचे घरी हांवें भिडार करूं सर्वेस्पोराचें स्वादीकपण साखून ताज्या मंदिरांत ताजी खुशी हांवें समजून घेवं सर्वेस्परा तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी तुजे सदरे मुखार हांव येतां तुजे मुखामळ म्हजे थावन लिपय नाका जिवितांतस सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो इतलें हांव भरवसोन आसा सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव धैर्गे दृढ राव आनी सर्वेस्पराची वाट पळेवन राव सर्वेस्पर म्हजो उजवाड Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
परमेश्वर तुमचे सोबे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्त जी शुभ वर्त त्यावेळी जेजू म्हणालो बापा सर्ग संसाराच्या धनिया जाणत्या आणि बुद्धवंतात हांव लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापे केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दिता वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या आदीन दिल्यात पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक कुशी व्हेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना हें या म्हज्या सशी सुमेज तुमी कसतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जूं ववंक सुलप म्हजें वजें हळू देवाचे उतर हे क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो सदावत आमकां कथोलिकांक आल्मांसो दीस म्हळ्यार कुटुंबांत सरल्ल्यांक सासांसो विशयो मागचो दीस सदावत आमी कोणा कडेन सरल्यार ती आमकां सांगतात आयच्या दिसा आमी मागणें करचें मरण पावल्ल्या आमच्या भावां भयणींनी पुलगत रितावन सर्गाक वेच्या खातीर म्हणून आमचो कथोलीक पवार्थ हें शिकयता म्हणून हाचे सांगता आनी दोनी कारणां आसात आयचो दीस आचरण करच्याक आमी आमच्या मेल्ल्या खातीर कित्याक मागाचे आमी घरचे मागणें मेल्ल्या आमच्या भाव भयणींक आमकां तांचे कडेन आसचो संबंद घडयता ती मेल्ली आत्मीक रितीन आमच्या संबंदांत ती आसात आमी भेटोवचें हें बलिदान मिसाचें बलिदान तांचे पासत आमी भेटयल्ले वरवीं आमी आनीकय तांचो उडास काडनासांव आमचो संबंद आमी जीव दवरनासांव आनी ती आमची मोगाची आमी सांगता मेळोन एक कुटुंब जावन आसा म्हणलें ह्या मिसाच्या बलिदानांत तांच्या मुखार तांच्या खातीर भेटोवच्या मुखांत आमी कळयता आनी अशें जेजू थंय आमी सगळीं मेल्ली आमची भाव भयणी आनी आमी एक कुटुंब जावन आसा आनी दुसरें जावन आल्मांसो दीस उपकारी काळजान आमच्या मेल्ल्या मालगड्यांचो मोगाच्यांचो उडास करचो दीस आमी भेटोवचें युक्रिस्तीक बलिदान आनी आमची मागणी आमच्या मोगाच्यांनी आमच्या खातीर केल्ल्या सॅक्रिफिसाचो त्यागाचो सेवेचो उडास हाडटात आनी आमकां त्या तांणी केल्ल्या सगळ सॅक्रिफिसाचो आमकां उडास आसा म्हणलें आमी ह्या मुखांत दाखयता तांणी आमच्या सांगाता जिवन आसतना एक तुटानातलो एक संबंद आमच्या मदें आसलो आनी हो संबंद आजूय आमी आजुनूय आमी मुखारसून व्हेला आनी व्हरता म्हणचो सांगचोच आसलो दीस आनी ती आमच्या सांगता आज कुडींत नान जावंक पुरो पूण आत्मीक रितीन स्पिरितान ती आमच्या सांगता आसात म्हणलो विस्वास आमकां आसा तांणी केल्लो मोग सॅक्रिफीस तांणी उलयली ती उतरां तांणी सांगली ती बोधबाळ आमच्या मतींत आनीक आसात आमच्या काळजांत ती आसात देखून त्या मुखांत्र ती आमच्या सांगता जियेतात जेजून म्हळां कोण म्हाका सदमानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी अशें तांणी केल्लीं बरीं कामां तांणी उलयल्लीं बरीं उतरां आजुनूय तांकां जिवान दवरनासात जिवान दवरल्यान आमच्या काळजांनी
जायते जणांक तांच्या बऱ्या कामागतीर समाजांत ती जिवांत उरल्यान, तांणी कोणाक कोमक केल्या तांच्या मतीन ती जिवांत उरल्यान, तांच्या जिणेन ती जिवांत उरल्यान. आज थोड्यांनी आनी एकल्याचे जिवीत बांदून हटले आसूंक पुरो. आज ती ह्या नांग जाल्यार तांच्या नांवान कोण एकलो कुटुंब या कोण एकलो मनीस ताचे जिवीत जिवन आसा आनी ताचे थंय तो व्यक्ती मरा मेला जाल्यारय तो जिवंत आसा म्हणलें आमी वळखत आहोत. आनी तिसऱ्यान आमचे आईचे फेस्त आमकांय एक दीस मरोंक आसा म्हणलें नियाळूंक कुमक करता. पवित्र सभा ह्या संवसारांतलें जिवीत अखेर जाताना आनी एका संवसाराक आमी पांय दिवंक आसा म्हणलें उडा आसा करता. क्रिस्त आमचे खातीर मेला आनी तो आमच्या खातीर जिवंत जाला. आमी क्रिस्त थंय पवित्र स्नान घेतिल्ली, क्रिस्त थंय आमी मरता आनी त्याच क्रिस्त थंय आमी पुनर्जिवन जाता म्हणलें उडासाक हाडटा. ह्या खातीर क्रिस्ताचेर पत्तयल्ल्या आमी, ताच्या जिवंतपणाचेर भरोसो दवरल्या आमी एक दीस तांतू वाटिल्ले जावंक आसा म्हणलो तो विस्वास दवरून जिवचे आमी. त्या खातीर जिवंक आसा एक बरें जिवीत देवाक मानचें जिवीत आमी जिवंक आसा म्हणलें आयच्या दिसा हो दीस आमकां उडासा करता. आज पवित्र सभा आमकां परत मेल्ल्यांचें जिवनपण आसा म्हणलें तें पवार्थाचें सत आमकां उडासा करता. मात्र न्हय तें मेल्ल्यांचें तें जिवनपण आसा म्हणलें तें विस्वासून रावल्ल्या वेळार ह्या संवसारांत आमी जिवचें तें कश्ट काडचें तें कश्ट कंत बेजराय कितें वावट आमचें आसा ताका अर्थ मेळटा. त्या आमच्या कश्टांक एक इनाम आसा तें जिवनपण म्हणलें आमी विस्वासून रावल्ल्या वेळार ह्या संवसाराचे कश्ट कितेंच न्हय म्हणलें बरी आमकां भोगता. हो भरोसो मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या संवसाराचे जिवीत आनीकय बरें जियेचे म्हणल्याक उत्तेजन दिता आनी हो दीस असल्याक आमकां प्रेरण दिवचो दुसरो जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो हे आमचे जिवीत त्या जिविताची तयाराय. हे जिवीत शाश्वत न्हय केवल तयाराय मात्र. शाश्वत जिवीत आनी एक आसा आनी तें आमी भोगूंक आसा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आज आमच्या मरण गेल्ल्या भावा भयणीक सस्नोसो विशय मागता आसतना तांच्या पातकांक बक्षणें दी म्हूण देवाची काकूळत आमी मागता आसतना आमकांय एक बरें जिवीत जिवंक जाय आसची कृपा देवतावन ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आतां आमी आमची मागणी देवा मुखार दवरया. भावार्थांची प्रार्थना. बापा, आमच्या धार्मीक फुडाऱ्याने आपल्या हाता कालाचे परजेक प्रामाणीकपणाच्या मार्गार चलोवंक सर्गीचे वाटेची सारखी शिकवण तांकां दिवंक आनी मोगाच्या आनी भक्षणाच्या जिविता मुखांत सर्गीचे सुख ताणी अनुभव करूंक तांकां आदार लाभय म्हण मागता. हांव जवाब बापा आमचे मागणें आयक. आमी ह्या संवसारी मोगाची आनी सेवे साखरेची जिणी जियेवन आमच्या मरणांक सदांच तयार आसूंक नितळ अंतस्कन लाभय म्हण मागता. आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर भावा भयणींक तुज्या भक्षणाचो वांटो मेळूं आनी सर्गीचे सुख फावो कर म्हण मागता. आमचे फिरगजेन सेवा दिवन अंतरलेल्या सर याजकां आनी धार्मीक भावा भयणींक आनी फिरगजेतावन मिसांव गांवांत सेवा दिवन सरलेल्यांक तांचे सेवेचो आनी बरें करण्याचो फळ फावो कर म्हण मागता. विविध संदर्भांनी नैसर्गीक अनाहुतां रस्त्या अवघडांक बली जावन आनी इतर रितीन मरण पावलेल्या आनी तांचे पसत मागूंक कोणूच नासच्या भावा भयणींक समर्पितांव. तांच्या जिणयेच्या बऱ्या करण्याचो फळ सासणाचें जिवी तांकां लाभय म्हण मागता. आमी ह्या संवसारांत तुज्या राजाचे यात्रेक आमी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलोवन आमच्या सर्गीच्या पयणाची बरी तयाराय करूंक
आदार दी मण मागता हूँ बापा आमचे सर्गिंचा मोगाळ बापा ही सर मागणी आम्ही तुका भेटयता हूँ दयेन तू मानून घे आणि आम्ही आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी खातीर मागता आसतना तांच्या पदकांचे बक्षण दी म्हण आणि तांकां सदांचो जो मुखामळाचो प्रकाश भोगूंक फावो कर म्हण आम्ही मागता हूँ आणि आमकांय एक बरें जिवे जियोंक कृपा दे म्हण आम्ही मागता हूँ ही मागणी आम्ही करता हूँ तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजे आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेधरा देवा बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून मागात. कणवळ्या बापा जेजूचेर बाबार्थ दवरून नव्या जिविताक जागी जाल्ल्या तुज्या पुता दुवा बसत आमी भेटयता हांव तें बलिदान मायपसान मानून घे. सर खतांतली सुटोन तांचे नवे जिवीत बेगीनस जावं तुज्या गोपान ससनाक महिमे वंत जावन म्हण आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. सर्वे स्पोर तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन बसूया. सर्वेस्परा पवित बापा सर्व पदवेदरांनी सस्नाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्व तई जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक पावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. मरणांतलो जिवान जाल्ल्या जिजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिवितसो बरवो सोवू देलो. मोराण कोणाक सुखना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी आमार जिविताची बसावणी आमकां भुजवण दिता. सर्वेच पुरा तुज्या बाबा तेंचें जिवीत सरना तें बदलता. ह्या संवसारांतले बिडार मोडून वेता आनी सरकार सस्नसो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Oh,
बापा क्रोस तू पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खंयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हे रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत हें वरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात सो गुट परगटोया सुम्याचे जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवितसो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्मे उर्वी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पविसभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा जेराल्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे ह्या जगी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवन कोणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळयंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुवार मुरये देवाच्या माये संगाती भगवान झुजे ती सोपती भगवान धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें आमच्या बापाचें मागणें म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारान जावं आमचो दिसपडचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकुल्ल्या मुशिता तशें आमची पात्रां मुदस आनी आमकां काळलें पळो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतली वाटय सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें
तुमका शांती दवरता म्हजी शांती तुमका दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पवित्र सभेच्या बवर्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देणे पोटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राज वर्सल येताय ससनाच्या ससनाक स्वामीची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो एकामेकाक शांती दिव्या ही देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शिळीच्या जेवणाक आपोवण मेळिल्ले आम्ही सर्व भागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका आपोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली मुसो साता
प्रार्थुया का कुलदारा देवा आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक तुझी कणवळाई मागोन ह्या बलिदानाच्या जेवणान आमी वांटो घेतला. पवी स्नानान तुजें जैवीक जिवीत तांकां फाव केलें तर आतां ससनाच्या सुखान त्या सजीवीची भरती तांकां दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी भूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसून यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धरता. मोगाचनो फाल्यां शुक्रारा संजेर 2:45 वरां तावन संजेर 6 वरां पर्यंत अर्द्या दिसाची रितीर आसा. हाका तुमी सदीच संख्येनी हाजर जाय जाय म्हणून तुमकां उलो दिता. विशेश जावन पिडेस्तां खातीर मागणें आसतलें तशेंच तुमची खंयची तेसांव आसल्यार येताना तुमी बरोवन हाडची. आमच्या पिर्गेजीची एलिझा फेर्नांडीस मरण पावल्या कळीत आसा तुमकां. आज संजेर तिच्या मरणाची रीत हांगासर आसतली. कुरीस वाती दुंपू आनी कांतारां गावन पुरुषां वार आमी सिमेस्त्रीक वेचे. Oh.
आमका जिवीत दिता आनी मरणाचेर जैते वन जाला त्या आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाऊ भिणीनो ख्रिस्ती भक्ती बराबर निकेप जग्यार आशीर्वाद घालूंक आमी एकठांय जाल्या. सोमियासो महिमे वो दीस उजवाडा उपरांत हांगा आमच्या भाऊ भिणीच्यो कुडी विशेव घेतल्यो. सरिल्ल्या भाऊ भिणीक विशेवाचो जागो तयार केला तर सर्गींच्या शहराचेर दोळे उबारया आनी आमच्या खातीर मेलो आनी पुनर्जीवन जालो त्या क्रिस्ताचेर नदर मारया आनी जागृत रावून ताचे येण्याक अत्रेकतना आमी जिवान जातल्या तेन्ना तो आमकां बळेपणान स्वागत करूं. देवा तुज्या वावरत्यांक सर्गा सस्नीस निवास दिवच्या खातीर ह्या संवसारांत तूं तांकां वाटसुरे पवित्र सभेंत एकठांय करताय. निकेप जाग्यार वेतल्या तुज्या भुरग्यांचेर नदर घाल. आमचे कुडी मातयेक लावं केल्लो हो जागो क्रिस्त सभे आमी जियेतल्या आनी फुडल्या जिवितचो उडास करूं तो समचो अस्कत कुडी आपल्या वैभवी कुडी सारको करतलो. तो जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. सर भुजोणेच्या देवा मातयेच्यो केल्ल्यो आमचे विनाशी कुडी परत मातयेक वचोंक तुवें फर्मायल्याय. पूण तुजे दयाळ येवजणेन हें कॅस्तीचें फर्माण तुवें तुज्या मोगाची साक्ष अशें केलें. तुवें आब्रामाक भावार्थांच्या बापाक बापायक फसयल्ल्या देशान निकेप जगो फावो केलो. आपल्या भाव भयणीक मातयेक लायतलो त्या तोपियसाची दयाळ करणी तुवें मानून घेतली. मरणाचेर जैते वन जावन जिवान जावचे खातीर आनी आमकां फुडल्या जिवानपणाची खात्री दिवचे खातीर देवा तुजे एकल्याच पुताक नव्या समाधीन दवरूंक तुवें खुशी व्हेली. सर्वेस्परा कुडी मातयेक लावंक कुर्साच्या आश्रयाकाल बांदिल्लो हो निकेप जागो तुज्या आशिर्वादाच्या बळान विश्वासो आनी भरवसो जागो जाव म्हूण आमी तुज्या लागीं कालतेपणी मागता. तुजो पोत महिमेन परतून येतलो तेन्ना आमार जिवितांत उतरसर मेल्ल्यांच्यो कुडी हांगासर विशेव घेवं. हांगासर जिव्यांची मनां सस्नीक भरवशाचेर आसूं. त्याच भशेन क्रिस्ता बराबर मेल्यांत तांचे खातीर बोगसाणें मागोंक हांगा तां तुका मानता तसली मागणी सोडोंक आनी तुजी काकुळत निरंतरी वाखाणूंक क्रिस्त आमच्या समय मरिफात. आता सेमिस्त्र बेंजार करताना कांतारा गोंची निवार माका Bye.
आता आम्ही देवाचे आशीर्वाद घेऊया. देवाचे राज्य आणि आमच्या पातकांचे बक्षाने मिळो म्हणून आम्ही मागताव. ते समयाचे मागणे आता आम्ही सांगत म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवन, तुझे खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटचो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे सुकल्या बक्षिताव तसे आमची पातकां बघस आणि आमकां उसारूंक जायना तसल्या बळेपणान देवान मनशाक रचलो आनी आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं भवार्थ्यांक जिवानपणासो भरवसो फावो केलो. तस उजवण असो देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमकां जिवी आसल्यांक तो पातकांचे बक्षान दिवं आनी सगळ्या मेल्ल्यांक उजवाडासो आनी शांतीसो जागो फावो करूं. क्रिस्त मेल्ल्यांतलो खरेपणी जिवान जाला म्हूण आमी सद मानतांव. तर सदांकाल ताचे बराबर संतोशान जिवंक आमकां फावो जावं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.
सांगी तुझे आशीर्वाद भगवान कुसचे करवेन निवारम काम च देवा आमच्या दिसमानंतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नावे आमे.